नुकसान भरपाय म्हणून दिल्ले पैसे सामकेच उणे आसात, चौथीचो खर्च कसोच भागचो ना म्हणतात शाळांतले शेतकार, भटक्या गोरवांचो प्रश्न अजूनय जाग्यार पडना, येरादारीक आडखळ निर्माण करपी ह्या गोरवांच्या धनियांचेर सरकार कित्याक कारवाय करिना, देड दिसांच्या गणपतींचे मंगळारा जाले विसर्जन, वाजत गाजत काढल्यो मिरवणुको। योगार, हांव शिवेंद्र तारी, पळयत खबरो विस्तारान। फाटल्या कांय दिसा सावन सेगीत पडपी पावसान आतां मातशी थकाय घेतल्या, देखून हुंवार सदृश स्थिती नियंत्रणांत आयल्या, पूण अशें आसले तरी दिवचलच्या साळ गांवांतले शेतकार अजूनय लुकसाण भरपायेची वाट पळयतात। ज्या शेतकारांक लुकसाण भरपाय मेळ्ळी ती खूपच उणी आसा, तशेंच कांय शेतकारांक मेळपाची आशिल्ली लुकसाण भरपाय भलत्याच लोकांक मेळ्ळ्या। घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून दिवचलच्या साळ गांवांत हुंवारावरी स्थिती निर्माण जाल्ली। हुंवार येवपाक शकता अशें तज्ञांनी सांगिल्ले, पूण सरकारान हे गजालीचेर लक्षच दिवंक ना। आमकां आतां 15-22 दीस जाले, जिवाक आमच्या सुशेग ना, सगळे उदकान चिखल भरलो घरांत, ते काडटा म्हणसर आमकां नाका शेवट जालो, बरें इतलें उदीक येयलें आनी कितें करतले सांग पळोवया। हय, अशेंच दिलें ना, तेच्या घरांत उदक वचूंक ना, तेंच्यानी बश्टी तेंकां नांवां दिलें, ते गोवर्मेंटान येवन पळोवंक मेळना, चेक करून बश्टेच तेंकां कोणाक करूंक मेळना। पळय गेली तेन्ना आमच्या पंचायतीन सायनी घेतल्यो, तेन्ना तुमकां म्हणलें पयशे मेळटले, म्हणलो म्हाका म्हणलें तुका 40,000 मेळटले, ते 40,000 ना, आनी लास्ट आमकां सीएमान आमकां चेक दिले 7,200 तेच्या उपरांत आमी परत पाटणेकाराक मेळ्ळे, परत सर्वे केली, तेंचे मनीस आयिल्ले गोवर्मेंटाचे, ते सर्वे केले, सर्वे केल्यान भिंगती बी दाखल्या क्रॅक पडले त्यो, परत एक आसून मनीस आयलो तेंचो इलेक्ट्रीक म्हणून हेचो लायटीचे सामान हे करपाक, फ्रीज टीवी गेली म्हाजी, वॉशिंग मशीन ते दाखयले, तर ते म्हणले पयशे मेळटले, भलत्याक हांकां चान लुकसान भरपाय मेळ्ळे। दिवचलच्यान आमचो खबराकार महेश गोवेकार। भटक्या गोरवांचो प्रस्न प्रसार माध्यमांनी उखलून धरिल्लो, आनी त्या वेळार हो प्रस्न सोडोवपा खातीर संबंधित खात्यान फुडाकारय घेतिल्लो, पूण अजून मेरेन हो प्रस्न जाग्यार पडलो ना, देखून सरकाराचे आश्वासन हे फकत आश्वासनच उरतले काय कितें अशें दिसपाक लागला। गोवा 365 कडेन उलयतना कुंकळेच्या एका नागरिकान तिडक उक्तायली, पळयात तो कितें म्हणटात। तो काल सांजेर म्हणल्यार लोक पडला, इतली गोरवां इतले, म्हणजे आतां गोरवांचो कोण हिसाब कोण घेयना, हे कांयच जावन आसा आमगेलो गोरवांचो पावचो मुन्सिपालिटी, मुन्सिपालिटीनी आतां मातशें ते नदर मारपाची आनी चोवपाचे हुंच्यान जाते, कारण हो आमगेलो एक कायदो सांगपाचो मुन्सिपालिटी मातशें हेजेर एक्शन घेवचें, जाल्यार हेचेर आमकां तो ओनर पडे आसा गोरवांचो, तेंचे पयले FIR जावपाक जाय, रजिस्टर जावपाक जाय आनी हेजी चवकशी मुखार व्हरपाक जाय। आमगे मुन्सिपालिटी कुंकळे मुन्सिपालिटी कडेन चवकशी करपाक जावपाक हे कितें जाता, जाल्यार कोणाक तेंगे ओनर आसा तेंकां धरपाचें, फायन मारपाचें, सोडपाचें, जाल्यार FIR रजिस्टर करपाचें। आनी रोड खंयचो? हो हायवेचो, हो हायवे आपलो 10 वर्सां पासून तें गोरवांचेर त्रास जाता, ह्या हायवेचेर तेजेर ट्राफीक जाम जाता, इतलो फॉर एग्जाम्पल आतां घोडसाण दिसांनी इतलें जाम जाता तरी गोरवांचे जाल्यार आमी खंयच्यान चवकशी करतले, गोरवां सायडीक घालपाचे, कोणा घरांक बांदपाचें। कुंकळेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत। गोंय विद्यापीठाच्या पंगडान अखिल गोंय महाविद्यालय पावण्यावेले घुमट वादन सर्तीचे जेतेपद मेळयले, जाल्यार गोंय संगीत महाविद्यालयान दुसरे आनी SS धेंपो कॉलेज ऑफ कॉमर्स महाविद्यालयान तिसरे बक्षीस जिंकले। ज्ञान प्रसारक मंडळ आणि गोवा 365 घुमट संवाद ह्या अखिल गोंय पावण्यावेल्या महाविद्यालयीन मर्यादित सर्तीचे आयोजन केले। स्थापिना
धर्म स्थापिला रघुनंदना आता घेऊया एक लहान सर्विस. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सद्याक पावसाचो आपालिपा चालू आसा. कांय जाग्यार घोग्यांनी पावस पडटा जाल्यार कांय सुवातांचेर मातसो पडटा आनी रोखडोच वता. अशें आसलें तरी गोंय भोंवडेर आशिल्ल्या पर्यटकांनी उदकांत देंवचें न्ही. दर्याय खवदळिल्लो आसाच, पूण ते भायर ब्लू बटन जेली फिशांचो धोको आसा. खराब हवामानाक लागून दर्यात देंवचे न्ही अशी सुचोवणी दृश्टीच्या जीवरक्षकांनी पर्यटकांक दिल्या. दर्या खवदळिल्लो आसा, देखून थळाव्या लोकांनी तशेंच पर्यटकांनी उदकांत देंवचें न्ही अशें तांचें म्हणणें. दक्षीण तशेंच उत्तर गोंयच्या दर्यावेळांचेर जेली फिशय दिसून आयिल्ल्याचेंय तांणी सांगलां. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. MBBS प्रवेशाच्या विशया वेल्यान काँग्रेसीन मंगळारा तंत्र शिक्षण संचालकाक घेराव घालो. निकशांचो विचार करिनासतना MBBS प्रवेश दितात. तशेंच MBBS प्रवेशा वेळार कांय मोजक्या लोकांचोच विचार जाता असो तांचो आरोप. काँग्रेस, NSUI तशेंच महिला काँग्रेसीच्या वांगड्यांनी तंत्र शिक्षण संचालकाची भेट घेतली. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या MBBS प्रवेशात सरकारान अनैतिक, बेकायदेशीर आनी भ्रश्ट प्रक्रियेचो अवलंब केल्ल्याचें काँग्रेस म्हणटा. अर्थीक दिश्टीन कमकुवत आशिल्ल्या लोकां खातीर सरकारान खासा तरतूद केल्ली, पूण उपरांत सरकारान हातूंत बदल केल्लो. ताका लागून MBBSाक अर्ज करप्यांक त्रास जाल्ले. पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार श्यामचारी. पुलीस कडक वतान तशेंच पावसांतय आपली सेवा बरे तरेन बजायतात, हें तांचें कामच अशें म्हूण कोणूच तांच्या कामाची दखल घेना अशें उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार म्हणटा. पूण जेन्ना ते कितें चुकीचें करतात त्या वेळार उलोवपाक सगळेच फुडें आसतात अशें ताचें म्हणणें. JCI'न पुलिसांचो भोवमान घडोवन हाडलो. मडगांवच्या रविंद्र भवनांत आयोजीत केल्ल्या ह्या सुवाळ्यांत उपमुख्यमंत्री कवळेकार मुखेल सोयरो म्हणून हाजर आशिल्लो. आणि जर कितें जर चुकलें आसत, बारीक बरोबर सकल आसत जाल्यार ते क्रिटिसायज करतात आनी कितें करतात कितें म्हणप. पूण आमी हें विसरतात की तेंचे बरें कार्य जेन्ना बरें काम करतात ते कसले जर कशे पद्दतीन वता वत पळय नासतना पावस पळय नासतना ते ओवरऑल ड्युटी करतात. हें कदर करपाचें व्हडलेशें आमचे जगांत तितले करतात. म्हळ्यार अशी लोकांची मेंटेलिटी अशी की ते तेंचें काम, ते तेंची ड्युटी. रेस्पॉन्सिबिलिटी जी आसता, सुरक्षा जी आसता, ते चड म्हणजे सॅलरी सिमिलर घेऊन सुद्धा रिस्पॉन्सिबिलिटी मोठी असता ती पोलीस खात्याक असता असं म्हणतो. आणि त्या मानाने त्यांना बहुमान जावपा जाई. मडगावच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोमंतक भंडारी समाजान चवथी निमतान हालींच तांचो आरती संग्रह उजवाड आयलो. ह्या वेळार समाजाचो अध्यक्ष अशोक नायक, साळगांवचो आमदार जयेश साळगांवकार, आदलो मंत्री दयानंद मांद्रेकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले.
अनरेस्ट किदें आसा तेका वाचा फोडपाक म्हाका दिसता यूथ इज द बेस्ट प्लॅटफॉर्म आनी युनायटेड यूथ जर आसत जाल्यार दे कॅन टेक पीपल अहेड आनी जे थोडे इशूज आसा अनरिजॉल्वड इशूज इन द सोसायटी कॅन बी एड्रेस्ड एट दॅट पर्टिक्युलर लेवल एन्ड एड्रेस्ड वेरी वेल आनी म्हाका दिसता लक्ष केंद्रीत जर करतले जाल्यार आवाज जर जातलो जाल्यार युथा कडल्यान पयली आवाज आतां नवीन आमी आरती नवीन संग्रहालय तेणी जें सुरू केलां आमच्या युथांनी तेका बरो प्रसिद्धांत आसा आनी तेच बरोबर ते बरें काम करता अशें सगळ्यांनी सांगलां आनी हांवूय सांगता आनी प्रत्येक वेळार जे यूथ फुडें सरता ह्या युथांनीच ही कमिटी आतांची नवी कमिटीची निवडून हाडली आनी तेंचे सगळे वांगडी वांगडा रावन ते काम करता तेंची युनिटी हांवें पळयली आनी आमच्या जाणट्यांचे सदांच आमकां मार्गदर्शन आसा जे जावन हे आमचे माजी मंत्री जावं माजी अध्यक्ष हे लोकांनी आमकां सदांच हे आमकां आदार दिल्लो आसा. देड दिसांच्या गणपतींचे मंगळारा विसर्जन झाले. काय वर्सां फाटी देड दिसांचेच गणपती असताले, पण सध्या परिस्थिती वेगळी असा. आता लोकांच्या हातांनी बरो पैसो खेळटा देखून काय लोक 5 वा 7 दीस गणपती दवरतात. असे असले तरी काय लोक मात देड दिसांनीच गणपती पावयतात. पळयात देड दिसांच्या गणपती विसर्जनाची ही खिणी चित्रां. Thank you.
फुडल्या वर्षी गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा मोरिया रे बाप्पा मोरिया रे गणपती बाप्पा पुढल्या वर्षी गणपती बाप्पा पुढल्या वर्षी अख्ख्या गोंयभर गोंयांत मंडळ खूब आसा पूण देवस्थान अशें बुधवारपेठ गणेशोत्सव मंडळ हें नायाची खातीं वयर चललेलें आसा कारण ह्या मंडळान देवूळ बांदलां लोकां खातीर देवूळ बांदलां आनी लोकांच्या पयशांनी देवूळ बांदलां नाल्यार काही जाण अशें आसता देवळां बांदतात खंय मिनिस्टर बांदतात आमदार बांदतात पॉलिटिकल बांदतात पूण ह्या बुधवारपेठीन एकूच नांव दवरलां बुधवारपेठ गणेशोत्सव मंडळान की हे पयशे जे आसा हे तुमच्या वयल्यान पब्लिका वयल्यान जे पयशे जमा जाल्यात त्या पयशां वयल्यान आमी थंय देवूळ बांदलां आनी हें थंय सोयिस्कार जालां लोकांक कारण त्या गांवांत देवळूय नाशिल्लें आनी ज्यो संकश्टी आसतात ह्या खातीर थंय भरपूर लोक जातात जो प्रत्येक उत्सव आसा तो मोठ्या प्रमाणे जाता दावी सिंह नाथा दावी सिंह ना
आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.gova365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.